देवा मुखार उबो रावच्या आमचे मोदल्या फावो नासतना फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्यान फावो नासतना फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्यान ताचे उतर कानार पडोंक जाल्या जिवो कोणू चुरोंक काचाय आमकां जिवी गोंजाक आयज देव आमचो उलयतलो काचाय आमकां जिवी गोंजाक आयज देव आमचो उलयतलो. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या भावां भयणीनो, आयचे मीस आमी भेटयता हेलेन लॉरेन्स आजच्या इंतेसांवा पासत देवान तिचेर आनी फामिलीचेर आशिर्वाद घालूं आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेंत फाव ते पोरी बांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. काळजांतां दूख दवरतल्यांक बोगसोडें दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्याक काकूत कोर. सुमिया काकूत कोर. तूं पातक्यांक आपूंक आयलाय क्रिस्ताक काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनोदी करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोमियाक काकूत कोर. सुमिया काकूत कोर. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. मोहिमा देवाकूच सोर्गी आनी शांती ताच्या संवसारी. सर्वेश्वरा सर्वेश्वरा देवा सोर्गींच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्याक सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं इस्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा आमच्या कोणवळ्या बापा पातकान आमकां गुलामपणान दामून दवरल्यान पूण आमकां सोडोवंक तुज्या एकल्याच पुतान मनशा सोयमान नवो जल्म घेतलो. ह्या ताच्या जल्मा उदेशी आमकां पूर्ण सुटका मेळूं म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक. आमेन. बागीवून जुआवान बरयले पयले चिटी वेलें वाचप. मोच्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनो, तुमचे नांवी तुमची पातकां बोगसोल्यान देखून तुमकां बरयता. आवय बापायनो, औरंबाक तावन आसा ताका तुमी ओळखूंक पावल्यान. तरणाट्यांनो, तुमी नुस्त्याचे जैत वेलां देखून तुमकां बरयता. नेण्ट्या भुरग्यांनो, तुमी बापाक ओळखला देखून तुमकां बरयता. आवय बापायनो, औरंबाक तावन आसा ताका तुमी ओळखला
देखून तुमकां बरयता. तरणाट्यांनो, तुमी बोलीस जाल्यान देवाचें उतर तुमचे भितर रिगलां आनी तुमी नोश्ट्यांचेर जैत व्हेला देखून तुमकां बरयता. संवसाराचो आनी संवसाराचे वस्तूचो मोग करूं नाकात. संवसाराचो मोग करता त्या मनशा सोवें बापाचो मोग ना. कित्याक संवसारांत मेळटा तें इतलेंच, कुडीच्यो वणवण्यो, दोळ्यांची आशा आनी गिरेस्तकायेची बोडाय. हें सगळें बापासून न्हय पूण संवसारांतल्यान उपजता. तर संवसार आनी ताच्यो वणवण्यो 2 दिसां भितर नांत जातात. पूण जो मनीस देवाची कुशी पाळटा तो सासणाक तोखता. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडुपकार. अंतर्गीत जबाब. सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उल्हासूं प्रितूम संतोषूं. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उल्हासूं प्रितूम संतोषूं. पोरजां पोरजांनो आयकात, देवाक नमस्कार करात. परमेस्पराची महिमा आनी बोल ओळखून घेयात. ताच्या नांवांक फावो तो मान दिता. परमेस्पर बेटवण्यो बंडनां घेवन मंदिरांत भितर सरात. जबाब. सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उल्हासूं प्रितूम संतोषूं. पवित्र ताचें मंदीर सुम्यांक तुय नोमान करात. प्रितुमीच्या दिसांनू ताचे मुखार कडकडटात. परमेस्पर एकलोच राजा. राष्ट्रांनो गाजोयात. राष्ट्रांदो गाजोयन सांगात. ताणें तीर केल्यान संवसार नितीचें तेच राजवट. जबाब. सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उल्हासूं प्रितूम संतोषूं. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. दिसा मोदें पवित्र दीस आयज आमचेर उदेवन आयलो. येयात, सगळ्या राष्ट्रांनो सोम्यांक नमस्कार करात. कित्याक आयज एक व्हड उजवाड संवसाराचेर परजल्ला. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. आसेराच्या कुळाची फानुएलाची धूव आना नांवाची एक बाकणारीन आसली. ती चोड म्हातारी जाल्ली. लग्न जाल्या उपरांत ती 7 वर्सां आपल्या घोवा बरोबर जियेलोली आनी विधवा जावन 84 वर्सांचे पिरायेक पावलोली. दीस रात उपास आनी मागणी करून ती देव भोक्तीन जियेताली आनी देव मंदीर सांडिनासली. तिणेंय त्याच वेळार थंय पावून सोरून देवाक वाखाणलो आनी जेरुजालेची सोडवणेची वाट पळोवन आसतल्या सगल्यांक ताची खबर ती सांगूंक लागली. आनी देवाचे सुमूर्ती पोरमोणे करचें आसलें तितलेंय केल्या उपरांत ती गालिलेयान आपल्या नाजारेत नोगरांत परत गेली. भुरगो जाणवायेन बरोवन गोठायेन वाडोन वेतालो
आनी देवाची मोजत ताचेर आसली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्त. म्हज्या मोगाळ बाबां भयणीनो, आमी दोळ्या मुखार दवरुया जें कितें आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां, तशेंच आयच्या शुभ वर्तमानान आमी बरी खबर आयकल्या. पयल्या वाचपांत बागेवन जोआंची चिट्टी, थंयसर तो खबर करता एका वद्दान संवसार कोण भाशेन मनशाक भुलयता आनी मनीस कोण भाशेन ह्या संवसाराच्या मना प्रमाणें चलता आनी संवसारा फाटल्यान वेता. हो मनीस काळोखान जियेता, ह्या मनशाचें कोठा म्हणटा तो. हो मनीस देवा सोरशें ना, हो मनीस देवा सोरशिल्लो पयस पयस आसा. देखूनच दुसऱ्या वद्दान तो म्हणटा, मनीस देवाक मानता आनी देवाच्या हुकुमा प्रमाणें चलता, देवाच्या कायद्या प्रमाणें चलता, हो मनीस उजवाडान जियेता. आनी देखूनच हो मनीस देवाक मानवतलो. जेजूनय आदीं सांगलेलें आसा, एका मनशान दोगां दोनयांची सेवा चाकरी करूंक जायना. म्हणजे देवाच्या फाटल्यान आनी त्याच बरोबर संवसाराच्या फाटल्यान वचोंक जायना. तो देवाक मानतलो जाल्यार, तो देवाचे प्रमाणें चलतलो जाल्यार तो मनीस उजवाडांत आसतलो. पूण तो संवसारा फाटल्यान वेता जाल्यार, संवसाराच्या बुलोवण्या प्रमाणें तो चलता आनी जियेता जाल्यार तो देवाचो मोग करचो ना आनी देवा फाटल्यान तो भोंवचो ना, चलचो ना आनी जियोवचो ना. देखूनच ओ देवाक तो मानतलो, देवा फाटल्यान वेतलो, ओ तो देवाचो द्वेस करतलो आनी संवसारा फाटल्यान वेतलो. ओ संवसाराचो द्वेस तो करतलो आनी देवा फाटल्यान तो वेतलो. देखून एका देवाची आमी खरी चाकरी करूंक जाय, ताकाच आमी मान दिवंक जाय, अशें जेजू आमकां शिकयता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत भाव भयणीनो आमी आयकता त्या प्रमाणें ती आना बाकणारीन कोण भाशेन ती देव तेंपलान दीस रात रावताली आनी जियेताली. तोरणे पिरायेर ती विधवा जाली, पूण तरी आसतना देवाक ती वाखाणीत रावली, देवाक ती चड मानवली. आनी तिका गोमून आयले जेजू जल्मला म्हणून, आनी हें देणें जेजूचें तिणें मानून घेतलें आनी सगली बरी खबर ती सांगत रावताली. म्हणटकूच आमी कितें करूंक जाय? आमी जेजू जल्मला, जेजू उजवाड आमकां मेळ्ळा, ही बरी खबर आमी सांगूंकूच जाय आनी देवाची तुस्त आनी वाखाणी करीत रावंक जाय. अशें आमी करुया, तेन्नाच की आमकां दादोसपण मेळटलें आनी आमकां व्हड उजवाड आमच्या जिवितांत पेटलेलो सदांच आसतलो. तर आमी जेजू जल्मला म्हूण खुशाल जावया आनी ही जेजूच्या जल्माची खबर सगल्यांक आमी सांगुया, भोव करून आमी बऱ्यो करण्यो आदारून. तेन्नाच की आमकां अनोद आनी मोहिमा वयरतान देव फावो करतलो. तुकाच बापा सोड मोजे, दिता तुका एकाने. तुकाच भोगतां सोड मोजे, तुझे ते कर काशेले. मोजे हात घे, मोजे पाय घे,
उपकार कोर आताकोशे तुझो मोग परगट करू शुकर सगळ्यांक दिवू तुकाच बापा सोर मोचे दिता तुका एकान एक तुकाच भोगता सोर मोचे तुझेच ते करकाशेले मोचे सुखे मोचे दुखे तोलमोल्या ह्या दिसाचे बाबोयनाची चाकरी करू कुशालकाय तुझी बांधू तुकाच बापा सोर मोचे दिता तुका एकान एक तुकाच भोगता सोर मोचे तुझेच ते करकाशेले. म्हज्या भावां भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या तुमच्या बलिदानांतल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नेके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्पोरा तुजी पोरजा बेटोयता तीन देणी दोयेन मानून घे. तुजें देवीक जिवीत आमकां दिवंक सोदताय म्हूण आमी बावडटान आनी भोगतीन सोत मानतांव. तुवें घडलोल्या ह्या संस्कारा उदेशी तें आमकां भरपूर मेळूं म्हूण आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतांव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं आयच्या दिसा नवो उजवाड आमकां उदेलो. देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताचे वेंगेंत आयलो. तुज्या सासणीक सोबदान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची ओसोकताय. अशें आमच्या विनाशी सोयबान फुंक्या जोडलो अविनाशी मान. एकवट हो कितलो अजापांचो. सोमेच मनशाक जिवीत देवाचें एका मनशा वरवीं फावो जालें. देखून सगल्या देवदूतां सांगाती आनंदान आमी तुजी इस्तुती गायतांव. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका जोय. उंच स्वर्गी तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगली तुजी रचना तुका वाकाणटा. कित्याक तुजें तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सोक्तेन सोर जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंतेतान वस्तोमते पर्यान तुका एक निर्मळ बेटोवणी करच्याक एक आशा पोरजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा कालतेपुणी आमी हें मागणें करतांव. तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान तीन देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार सोमरवतांव. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें
ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्ताचो गूट परगोटुया, सुम्या सुम्या जेजू जेजू, आमी ओंडो खाता काताव आनी आनी एकाच एकाच इतलें इतलें पियेताव, तितलेय पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोट्टाव. बापा, आमचे सोडवणे पासत तुज्या पुतान सोंसलोल्या कश्टां मन्नाचो, ताच्या आनून बरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी स्वर्गांत चडण्याचो आमी भोक्तीपणी उगडास करताव, आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसाव. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिताव. जे बोलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या, तीच बोली आतां तुजी पवित्र सोबा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन रोगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर. आनी जेजू सोवें एक कूड आनी एक ओत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं, आनी अशें देवाचे माये भोव बाग्योंत आंकवार मारयेच्या, तिच्या पती बाग्योंत जुजेच्या, बाग्योंत दोर्मदुतांच्या आनी वैभवी रोग साक्षींच्या, बाग्योंत जुजे वाजाच्या आनी सोमेस भोक्तांच्या सांगाता तुवें विचून काडलोल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरोंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास दवरताव. बापा, हे बोलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागताव. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या बाग्योंत बापाच्या आनी फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापाच्या सांगाता, पवित्र सोबेच्या सोमेस्त गोवळ्या आनी दर मुणयाऱ्यां बरोबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलोले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सोबेक बाबर्तान आनी प्रिती मोगान तीर कर. तुजे वजीर तुवें एकठांय केलोल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दोयेन आयकून घे. कोंडवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलोल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे ताय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावां भयणीक आनी तुजे इश्टागतीन ह्या संवसाराक अंतरलोल्या सोमेस्तांक मय पासान तुज्या राज्यांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासणांक दादोशी जातेल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशी बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणुया. आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव,
तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेर पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटवी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनान. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली तुमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितरेचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Aşetan kalismoce swadik enyang tuja rakun rauta dispote melu moga moja Aşetan dispote melu moga moja Tanela tuja rokta Jesu kalismoche kursak tuja makazor Itlen sabe makche Tanela tuja rokta Jesu kalismoche kursak tuja makazor itlen sabe makche ek wotun kalismoche kalva korinaka ye Jesu moja dirvyak tukas tumi maka ek wotun kalismoche kalva korinaka ye Jesu moja dirvyak tukas tumi maka. जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना, ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मागतां.
आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बाप्पा, ह्या तुज्या संस्कारांत आमी वांटो घेवन तूंच आमकां एकवडटाय. तो हो संस्कार आमच्या काळजांनी सुफोळ जावं आनी अशें तुजें देणें घेवंक हेंच देणें आमकां आयतीं करूं म्हूण आमी मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. फाल्यां निमाणो दीस ह्या वर्साचो आमचे 21 मीस फाल्यां जातले सकाळीं 8 वरांचेर. सांजे मीस जावचें ना, पूण 11:30 वरांचेर आमी दिनवासणीचें मागणें करतले आनी मोदया नीर 9व्या वर्साचें मीस आमी भेटयतले. देखून मागता फाल्यां जाता ताणी सकाळीं मिसांत वांटो घेवचो देवाक आर्गां दिवंक. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोरपोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओडुकार. जेजू जेजू आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीन हात दिवन चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगा मनशां जिवूं. जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीन हात दिवन चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगा मनशां जिवूं. जेजू चल्लो मोगा रस्त्यार, मोगा रस्तो आमी धरुया. पेल्या चाकरी जेजून केली, पेल्या चाकरी आमी करुया. पेल्या चाकरी जेजून केली, पेल्या चाकरी आमी करुया.